बंदखणीची सुरक्षा वाडोवपा खातीर आनी परवानगी नासतना बंदखणीन ड्रोनांचो वापर जावचो न्ही हे खातीर गोंय सरकारान कोलवाळे मध्यवर्ती बंदखणीन नो ड्रोन फ्लाय झोन केला। देखरेख सुदारप, बंदखणीन परिस्थिती सुदारप आनी न्याय वेवस्थेची राखण करपा खातीर हे पावल उबारला। गृह खात्यान अधिकृतपणान कोलवाळे सेंट्रल जेल हो नो ड्रोन झोन म्हूण जाहीर केला। बंदखणींत आनी ताच्या भोंवतणी अनधिकृत ड्रोनांक उडपा पासून आडावपा खातीर हे पावल उबारला। सरकाराच्या म्हणण्या प्रमाण बंदखणीची सुरक्षा वाडोवप, भितर सुवेवस्था दवरप आनी गुन्यांवकारी न्याय वेवस्थेची राखण करप हो हेत आसा। हे अधिसुचोवणेक लागून एकंदर सुरक्षा देखरेख सुदारपाक मजत जातली आनी उच्च सुरक्षा बंदखणी लागीं बेकायदो ड्रोन कारवाय जावपाची शक्यताय उणी जातली अशी आस्त आसा। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।